गोंयकार कोण हो डिफायन करता आनी हेच आमी सांगताले, हेच आमी उलोवन दाखयताले. तुमकां आनी एक दुसरो दाखयता, जो पोर्चुगीज सिव्हिल कोड 1867 हो आसा, हो कायदो आसा. आनी ह्या कायद्यानुसारूय सेम म्हटल्यार सेम डेफिनेशन सांगता. तिसरो आसा गोवा कोड ऑफ कोमुलदार, ह्या कायद्यानूय सेम बरयल्ले आसा. 1961 जी कट ऑफ डेट आमी सांगताली तीच कट ऑफ डेट आसा. आनी एक तुमकां दाखयता, हे जे आसा ते इन्कम टॅक्साचो आसा. आनी हो इन्कम टॅक्स एक्ट जो आसा 1991 ह्या इन्कम टॅक्स एक्टान 1994 एमेंडमेंट जाले आनी सेक्शन 5A हो एमेंड जालो. आनी ह्या एमेंडमेंटाच्या अंडर जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान मान्य करून घेतले की हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आनी सेम जो नोटरीज एक्टान आसा तेच डेफिनेशन थंय लागू जाले. तुमकां आनी जो कॉन्स्टिट्युशनाचो जो जेन्ना आमकां खूब जाण म्हणटाले की तुमी अनकॉन्स्टिट्युशनल आयज तुमचेर एक थापट पडलेले आसा. आनी हांव आनीक सांगता, जेन्ना आमकां अधिकार दिल्लो आसा इन आर्टिकल 29 कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया, हो तुमकां वाचून दाखयता. हो आर्टिकल 29 आसा कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियेचो. आनी ह्या घटनेन आमकां प्रत्येक स्टेटीक रायट दिल्लो आसा. सो हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन रेसिडिंग इन इंडिया हॅविंग अ डिस्टिंक्ट लँग्वेज, स्क्रिप्ट or culture of its own has the right to conserve and promote its language, script and culture. आता हितून कितें जाता, आमची लँग्वेज जावन आसा कोंकणी आनी ही ऑलरेडी रिकॉग्नायज आसा 8th शेड्युलान. आमचो जो स्क्रिप्ट आसा ती देवनागरी आसा जावं रोमी स्क्रिप्ट आसा. आमचो कल्चर आसा, आमचे धालो आसा, आमचो शिगमो आसा, आमचो मांड आसा, आमची तियात्रां आसा, आमचे सेजांव आसा, अशे कितलेशे आमचो कल्चर जो आसा हो कल्चर आमकां दाखोवन दिता की आमी एक युनीक स्टेट आसा. आमकां अधिकार आसा की आमचो जो कल्चर आनी बाकीचे सगळे आसा हे राखून दवरपाचे. आनी हितूनूच आमकां संविधानान अधिकार दिल्लो आसा, ह्या कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियन अधिकार दिल्लो आसा की आमी एंटी नॅशनल न्हू, आमी कॉन्स्टिट्युशनाचो घटनेक घेवन फुडें वयता, आमी कॉन्स्टिट्युशना वांगडा आसा, आमी नॅशनलिस्ट. ह्या अधिकारान आमी हे जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील आसा ते घातलेले. आनी आयज बसून आमी त्याच अधिकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन करचो, गोंयकार कोण हो डिफायन करचो हे घातले. बट ह्या आयज प्रूव्ह केल्ले आसा ह्या बीजेपी सरकारान की तांकां गोंयकाराक हक्क दिवपाचे ना. तुमी समज जो हावजींग बोर्डाचेर तुमी डेफिनेशन हावजींग बोर्डाच्या एक्टान तुमी डेफिनेशन अलाव करपाक शकता, नाजाल्यार तुम्ही बाकीच्या हितून कित्याक कायद्यांनी कित्याक करपाक शकता. तुम्ही एवरी टायम सांगता डॉमिसायल डॉमिसायल डॉमिसायल, कोणाक पिशान काडपाक सोदता. आयज गोंयकारांक चिंतपाक जाय, आयज प्रत्येक गोंयकारांक चिंतपाक जाय की हे करता कितें, हे फक्त गोंयकारांक फोटोवपाक सोदता. आमी जेन्ना विधानसभेन आसले, हांव एक सामान्य गोंयकार, पण प्रत्येक गोंयकारांनी म्हाका निवडून दिलो. आयज सानंद्रेच्या मतदारसंघाच्या लोकांक हांव दिसता की तेंच्यांनी म्हाका फुडें हाडलो. आनी आयज ह्या विधानसभेन वचून आमी प्रूव्ह केलें की गोंयकार कोण आनी गोंयकाराचे जे स्टेटस आसा कितें आसा हो दाखोवन दिल्लें आसा. आनी हांव परत एकदां सांगूंक सोदता ह्या बीजेपी सरकाराक की तुमी कितलेय आमकां फोटींग म्हणा, कितलेय आमकां कितें म्हणा, पण आयज गोंयकारांक खबर आसा. आनी आयज गोंयकारांनी पळयल्लें आसा तुमची फोटींगपणां, तुमी कशें नाडटा ते गोंयकारांक कशें फोटयता ते. तुमी कामां जावं धंदे जावं स्किमी ज्यो आसा गोंयकारांच्यो त्यो कश्यो खाता आनी कशें भायल्यांक हाडटा ते. आयज तुमी तांकां कसो प्राधान्य दिता आनी आमकां कशें फाटीं मारता हे प्रत्येक गोंयकाराक पळयल्लें आसा. आमचो जागे कशे काबार करता, आमच्या जाग्याचो जो अधिकार आसा तो काबार कसो करता. बाकीच्या स्टेटींक रायट्स आसा, जावं ते उत्तराखंड असो, जावं ते हिमाचल प्रदेश असो, जावं ते झारखंड, तेंच्यांनी आपणाचे जागे आपणाचे अस्तित्व सांबाळून दवरले आसा, जावं ते नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स, ह्या प्रत्येक स्टेटीक अधिकार आसा. आनी आमचे जी स्टेट आसा ही सगळ्यांकून लार्ज स्टेट आसा, फक्त 3702 स्क्वेअर किलोमिटराची एरिया असलेले एक लार्ज स्टेट, एक माणकुलेशें गोंय आमचें. आनी हे गोंय राखपाक लागून हे कांयच करिना, हे फक्त गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा, गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा. हो बीजेपी सरकार आनी मुखेलमंत्री हेडेड हे बाकीचे सगळे आमदार जे 33 आमदार आयज उठताले आनी बोवा मारताले, तांकां फक्त जाय आसलें कितें डिस्टर्ब करपाक. मात आमी डिस्टर्ब जावपाक येवंक ना. आमी कायदो घेवन येयल्ले आसा, आमी कायद्याचो पालन करून फुडें वयता. आमकां प्रत्येक गोंयकार जो आसा तो बॅकबोन आमचो आसा आनी तो फुडें व्हरता. आयज कितलेशे एक्सपर्ट्स जे आयज आमकां पळयता आनी जेंच्यांनी आमकां मदत केल्ली आसा इतलीं वर्सां, तांकां हांव खरेंच देव बरें करून म्हणूंक सोदता. कित्याक आयज हो दीस इतलो उमेदीचो दीस आसा, कित्याक गोंयकार कोण तो डिफायन जाल्लो आसा. आनी हे हांव आनी एकदां सांगता की आमकां न्हीद पडपाची ना. जेन्ना बरें आमी ह्या विधानसभेन आनी ह्या घटनेन, गोंयच्या घटनेन, ह्या गोंयच्या कायद्यान आमी हाडिना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन. आमी लोकां कडेन वयतले, लोकां कडेन मागणी करतले की बाबा हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा, गोंयचो रायट प्रोटेक्ट जावपाक जाय, गोंयकारांचो रायट प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आनी ही म्हाजी मागणी न्हू, ही प्रत्येक गोंयकाराची मागणी आसा. आनी ही राखतले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांनी फुडाकार घेवपाक जाय. आनी ह्या बीजेपी सरकाराक एक आव्हान करता की तुमी फोटींगपणां केल्लीं आसा पळय, ही आयज एक्सपोज जाल्ली आसा, एक्सपोज.
आनी तो काब्राल आनी तो दुसरो मायकल लोबो तुम्ही दोगूय थंय बोवा मारताले, तुम्ही उडोन उडताले. म्हाका खबर ना तुमचे खंयच्यान हें आसा ते, तुम्ही ह्या डेफिनेशनान बसना म्हणून काय उठताले, होय प्रश्न पडटा. तेय आमकां फायंड आउट करपाचे आतां पडटले. पूण एक सांगपाक सोदता, आयज दोतोर प्रमोद सावंतान प्रूव केल्लें आसा की गोंयकार कोण तो सांगलेलो आसा. हें फक्त आतां डेफिनेशन घालपाक जाय, कायद्यान घालपाक जाय. आनी हे जेन्ना म्हाका भायर काडलो, हे प्रत्येक गोंयकार जो उमेदीन पळयतालो, गोंयानूच न्हू जगभरात, गोंयकार जो आसा तो जगभरात आसा, जावं तो UK आसा, जावं तो US आसा, जावं तो दुबय आसा, ह्या प्रत्येक कडेन हो गोंयकार आसा. आनी हो गोंयकार आयज पळयतालो आमकां की तेंचेडे एक उमेद आसली की गोंयकारांचे डेफिनेशन आयज येतले आनी हे डेफिनेशन पास जातले आनी हेका कितें तरी कमिटी बसयतले आनी आमकां आमचो रायट मेळटलो. मात आयज हेंच्यांनी म्हाका भायर